गोयच्या माझ्या गोंयकारांनो सगळ्यांक देव बरी सांग देव तुमकां आ पयले सुवातेर जे एक्टिविस्ट कन्सर्न सिटीजन ते सगळे एकवटान येवन आयची जी मिटींग हो प्रोग्राम जो थारायला तांकां चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक जे इश्यू तांणी मांडल्या बारीक पयशे जाल्यार सगळे इश्यू कनेक्टेड आसा आनी बिकॉज लोक झूज म्हणटा गोंया पासत ते झूज तोडपाक लोकांमध्ये फूट घालपाक तो लास्ट पॉय टॉपिक आसा कम्युनल हार्मनी ते कशेंच जावंक दिवचे ना ते बाब रामा काणकोणकार जावं बाब शंकर पळजी आनी आतां आमचो सर अगडीन बरे भाशेन मांडला आनी तांणी सांगलां कशे प्रयत्न जाताले ही फूट घालपाक आनी आमचेर आसा गोंयकारांचेर आसा तो एकवट धरपाक म्हजो टॉपिक जो म्हाका उलोवपाक दिल्लो आसा दाबोलीम एअरपोर्ट म्हळ्यार असले वरिश्ठ उलोवपी ते म्हजे पयलीं उलोवन गेल्या अशें आंग शिरशिल्ले की कितें उलोवपाचें आसा तें विसरलो जशें बाब सावियन सांगलां हांव इंडियन नेवीन आशिल्लो जेन्ना जॉयन जालो 91 हांव मरीन सायडीक आशिल्लो वॉरशिप्साचेर आशिल्लो म्हळ्यार खंय ना खंय 94 हांवें रिक्वेस्ट केलें म्हाका एविएशनान वचूंक जाय म्हूण आनी म्हजो फर्स्ट अपॉयंटमेंट जालो दाबोली एअरपोर्टाचेर आयएनएस हंसा म्हणटा तातूंत जेन्ना वो सरकार सांगता की दाबोलीम एअरपोर्ट कॅनॉट बी एक्सपांडेड दे कॅनॉट बी पॅरलल रन लायक अ 40 मारता हांव त्या भितर एअरपोर्टार आशिल्लो आमी प्लेनाचेर आशिल्ले तेन्ना वॉर प्लेनूय फ्लाय जाताले आनी सिव्हील प्लेनूय फ्लाय जाताले म्हळ्यार ज्या कारणाक लागून आयज दाबोलीम एअरपोर्ट बंद करूंक सोदता कित्याक जो रियल एस्टेट आसा तांचो जो इंट्रस्ट आसा ज्यो जमनी आसा गोंयच्यो जमनी विकूंक सोदता तांचो इंट्रस्ट आयज मोपा एअरपोर्टा लागीं आसा आयज मोपाच्या लोकांक पळून आयिल्ले आसा की तांकां कांयच फायदो ना फक्त फायदो जालो जाल्यार हे डेल्टा कॉर्पोरेशन रियल एस्टेट सगळे जमनी विकल्या पळय त्यो 2020 म्हजो इश्ट आशिल्लो म्हाका दिसता मित्र आतां गेला स्वप्नेश शेर्लेकार ताणें बरी स्टडी केली आनी तेन्ना आनी आमी एक आमचो मडगांवचो एक बरो फामाद एक्टिविस्ट बाब अभिजीत प्रभुदेसाय ते सगळे मेळून तेन्ना प्रॉपर्टी कोणे विकले पळय त्यो आमी खबर काडली जेन्ना आरटीआय फायल केले आमकां मेळ्ळो 37 प्रॉपर्टीज 37 प्रॉपर्टी ज्यो मोपा विकुल्ल्यो लॉस दिसता सांगपाक तो म्हजो आमदार मोविन गुदिनाचे फॅमिली भितरूच जाल्ले आमचे कडेन ते आरटीआय डॉक्युमेंट आसा 22 लाख स्क्वेअर मिटर प्लस विकुल्ल्यो डेल्टा कॉर्पोरेशनान सो हो प्लॅन आशिल्लो कशो ह्यो जमनी विकपाच्यो पळय त्यो रियल एस्टेटाचे कॉन्स्पिरसी आशिल्ली आयज दाबोली एअरपोर्ट म्हणटा तो शेकड्याचे शेकडे रायट फ्रॉम पोर्चुगेज टायम आमी म्हणटाले इट इज द गेटवे टू इंडिया थोडे म्हणटाले आमचे माणकुले गोंय रोम ऑफ द ईस्ट दाबोलीम एअरपोर्ट वॉज द विंडो टू द रोम ऑफ द ईस्ट सरकाराच्या आंकड्या प्रमाणे 4,30,000 लोक डायरेक्टली और इनडायरेक्टली डिपेंडेंट आसा टुरिझम आनी टुरिस्ट येताले फ्रॉम दाबोलीम एअरपोर्ट टॅक्सी वाले जावं मोटरसायकल पायलट वाले जावं शेक्स धाकटी हॉटेलां गाडे बिडे सगळे सरकाराच्यान तांकां एम्प्लॉयमेंट दिवंक नाशिल्ले म्हूण ते आपणाचें पोट चलयताले आयज तांकां खबर ना दाबोली एअरपोर्ट बंद जावपाचो आसा तांचें कितें जातलें पळय तें फॅमिलीचें कितें जातलें भुरग्यांचें कितें जातलें फ्युचर कितें जातलें हालींच जे असेंब्ली जालां आमचो आमदार फ्रॉम फातोर्डा डॉ विजय सरदेसाई ताणें एक प्रस्ताव मांडलो ताणें डिस्कशन मागलें आनी विथ प्रूफ ताणें दाखयली यूडीएफ म्हणटा पळय ती युजर डेव्हलपमेंट फी वो गोंयचो सरकार आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट मेळून दाबोलीची फी इन्क्रीज करूंक सोदता म्हणून आनी ती डिसायडूय केली इन्क्रीज करपाक आनी जेन्ना ही युजर डेव्हलपमेंट फी दाबोलीची इन्क्रीज जातली
मोपा एअरपोर्टात चड जातली तेन्ना लोकांक मार पडटलो, कित्याक ही युजर डेव्हलपमेंट फी म्हणटा ती जेन्ना तूं तिकीट घेवपाक येता, प्लेनाची तिकीट घेवपाक येता, ते युजर डेव्हलपमेंट फी ताजेर लागता आनी तुजी तिकीट म्हारग जाता. म्हणजे इनडायरेक्टली हो सरकार सांगता दाबोली एअरपोर्टाचेर वचनाका, मोपा एअरपोर्टाचेर वचा म्हूण. ही सगळी तांची कॉन्स्पिरसी. हे विजय बाब सरदेसाईन हालींच मांडलेले आनी ह्या सरकाराक एक्सपोज केल्लो. अशो खुबश्यो गोश्टी आसा. तुमकां खबर आसतली, आयकला तेन्ना 2011-12 एक गडबड जाल्लो. एक जागो आशिल्लो दाबोली, ताजो सर्वे नंबर आशिल्लो 8/1 आनी तो जागो एक्वायर केल्लो सरकारान पार्किंग करपाक थंय. कित्याक एक ऑर्गनायझेशन आसा, तुमकां खबर आसतली, ICAO इंटरनॅशनल सिव्हिल एव्हिएशन ऑर्गनायझेशन, तांचे कायद्या प्रमाणे एअरपोर्ट जर आसा जाल्यार सारकी पार्किंग एरिया आसपाक जाय. आनी ती पार्किंग एरिया नाशिल्ली म्हूण सरकारान एक जागो एक्वायर केल्लो, सर्वे नंबर 8/1. आनी हो हांगासरलो जो आमदार आसा देवा कडेन उलयता आनी म्हजो आमदार मोविन गुदिनो दोगूय मेळून ती जमीन रातक्या विकली आनी पर्रीकारान सांगले आपूण हांकां झेलीन घालतलो म्हूण. ताणेंय तांचे कडेन सेटलमेंट केले. ताजेर हांव कांय उलयना, कित्याक तो मरून गेलो म्हूण कांय वायट उलयना. आयज पासून ती पार्किंग एरिया ना, ती विकली, बिल्डरान विकली, रियल एस्टेटाक विकली. आनी जेन्ना आतां मुद्दो येता, आयकाव म्हणटा ते ऑर्गनायझेशन सांगता तूं एअरपोर्ट कसो चलयता, तुजे कडेन पार्किंग ना. अरे पार्किंग ह्या लोकांनी लिडरांनी विकून घाली. सो सांगपाचें म्हळ्यार आमी जे निवडून काडटा तेच आमच्यो जमनी विकता. आयज आमचो एअरपोर्ट बंद करूंक सोदता ते, कित्याक तो प्रायवेट एअरपोर्ट पळय आसा, GMR चलयता, ताका फायदो जावपाक जाय. कित्याक जेन्ना ताका फायदो जातलो तो भाजपा सरकाराक पयशे दितलो. क्रोनी कॅपिटलिस्ट म्हणटा ते हे. हांव चड टायम घेना, कित्याक खूब जाण उलोवपी आसा. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. एकूच तुमचे कडेन एक हात जोडून तुमचे कडेन उपकार मागता, विनंती करता की एकवटान रावा. प्रयत्न आसतले अशे सुभाष पांडेचांतल्या लोकांचे आमचे मध्ये फूट घालपाक. हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम कोणी जाव, आमी गोंयकारपण दाखोवया. कित्याक जेन्ना आमच्या बाब शंकर पडजीन सांगले आनी स्पेशली आमचो बाब जॅक वास्करीन हेणें सांगले गोवा इज ऑन द वर्ज ऑफ एक्सटिंक्शन. तेच जातले, एक्सटिंक्ट जातले, आमी ना जातले. त्या खातीर एकवटान जर रावत जाल्यार आमी गोंयकारपण आमचे सरकार जातले. देव बरें करूं. देव बरें करूं कॅप्टन विराटो. आनीक 2 स्पीकर उरले आसा, म्हाका लोकां थंय मातशे क्लासीस काडून रावचे. आनी ताजे उपरांत आमी 3 रेजोल्युशन घेतले. आनीक जेन्ना बाब कॅप्टन विराटो सांगता की कशे भाशेन तांचे पार्किंग लॉट ओवरनायट चेंज जालो, त्या टायमार त्याच आमच्या मडगांवच्या आमदारान एक मास्टर प्लॅन म्हूण हाडिल्लो आहा मडगांव. आनी हो मास्टर प्लॅन कोणाक तो दाखोवपाक सोदना, पूण डायरेक्टली एप्रूव करपाक सोदता. प्रेझेंटेशन मागल्यारूय बी तो दिना. ताका दिसता की लोकांक कळ्ळें जाल्यार आनीकूय कोड जातलो. आनी ताजे बरोबर एक ODP आनी एक गिफ्ट दिल्लो आसा आमकां 14 तारखेर 14 फेब्रुवारी व्हॅलेंटायन गिफ्ट म्हण दिल्लो आसा. आनी त्या ODPचेर पळयलें जाल्यार एग्रीकल्चरल लँड म्हणटा ब्युटी स्पॉट आसता, लोकांक जे ब्युटी स्पॉट आसता तिकले बी आसता ते भाशेन एग्रीकल्चरल लँड दिसता. हे सगळे सेटलमेंट आनी कमर्शियल आनी सेंट्रल कमर्शियल आनी स्पेशल कमर्शियल झोन सुद्दां केल्ले आसा अप टू 350. सो हाजेर आमी आवाज उठयत आसा. आमी डिमांड करीत आसा की जो मास्टर प्लॅन आसा ताजें प्रेझेंटेशन लोकांक दिवचें, मडगांवकारांक दिवचें. मडगांवकारांक जाण जावपाक जाय ह्या मास्टर प्लॅनान आसा कितें तें. कित्याक आमी पळयलां त्या प्रमाणे शेतां आसा थंय बिल्डींग दाखयला, बिल्डींग आसा ती शेतां दाखयल्लें आसा. आनी हो जो सरकार जे भाशेन लोकांचे जागे ओवरनायट फाल्यां पब्लीक पार्टनरशीप प्रोजेक्ट्स म्हूण हाडटलो आनी भायले बिल्डरां हाडून तुमचे फाल्यां शेतां बी तुमी आसा जाल्यार ती तांकां दिवपाक हे पयस उरपाना. त्या खातीर आमकां जाय की आमकां मास्टर प्लॅनाचें कितें आसलें जाय. आनी सेकंडली आमी सगळ्यांनी जागृत रावपाक जाय ह्या मास्टर प्लॅनाक ओपोज करपाक. आतां हांव मागतां बाब सपनेशाक थंय जो मायनिंग सब्जेक्टाचेर आमकां ज्ञान दितलो.
लास्ट सबमिट. थँक्यू सर. गुड इवनिंग टू ऑल. चड उलोवतना खूब स्पीकर उलयले, फक्त लिमिटेड जो रामा उलयल्लो मायनिंग आनी ओवरऑल कंक्लूड करया. रामा उलयल्लो त्या विशयाचेर उलोवपाचें म्हटल्यार तो ST रिजर्वेशनाचेर उलयतालो. ST, SC, OBC हे सगळ्याक रिजर्वेशन आहा, पूण तुमकां एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन दिवपाक सोदता हांव. ST, SC आनी OBC रिजर्वेशन्स आर स्टेट स्पेसिफीक. स्टेट स्पेसिफीक म्हटल्यार जे ST कम्युनिटी गोंयान आयडेंटिफाय जाला ती नॉट नेसेसरी दुसऱ्या स्टेटीनूय तीच कम्युनिटी आसपाक जाय, तेंची सेपरेट ST कम्युनिटी आसतली. तशीच सिमिलरली SC, सिमिलरली OBC. गोंयान जेन्ना आमी SC, ST, OBC म्हणटा तेंकां एक लिमिटेशन आहा. लिमिटेशन म्हटल्यार 1968 फेब्रुवारी 1968 तेच्या पयलीं पासून जेंचे एक्झिस्टन्स गोंयान आहा तेंकांच एप्लिकेबल आहा दीस रिजर्वेशन्स. म्हटल्यार तुमकां जर आतां फाल्यां ST सर्टिफिकेट किंवा SC सर्टिफिकेट ऑर OBC सर्टिफिकेट जर कोण मनीस आसा, दॅट मिन्स तेंचे एक्झिस्टन्स were in Goa that तेंचे किंवा तेंच्या फॅमिलीचे prior to February 1968. So these are basically people who are in Goa for past more than 50 years now. Yeah, SC, ST and OBC चे reservation, and that is the reason I support these communities. ST reservation हांव support करता, हे एक reason म्हणून. ते justify करपाचें आसलेलें म्हणून specifically घेतलो as agenda matter आहलो. Secondly, mining. Mining, I come from a mining village. आमच्या गावान मायनिंग लीज ऑलमोस्ट वेदांताची जी मायनिंग आहा, वन ऑफ द बिगस्ट मायनिंग इन द स्टेट वेदांता ब्लॉक 1 म्हणटा, बिचोले ब्लॉक 1. 30% ऑफ द एंटायर मायनिंग ऑपरेशन ऑफ दिस ब्लॉक 1 इज हॅपनिंग इन माय विलेज. आणि ही जी आमची BJP जी आता सरकार जी आता गोईंग इन द रिलिजियस लायन सांगपाक की आमी आता रिलिजन हिंदू रिलिजन वाचयतले म्हणून तुमकां शॉक जातलो सांगतना. आमची हिंदू टेम्पलां ऑलमोस्ट half a dozen temples आर फॉलिंग इन दीस मायनिंग लीज एरिया. आणि जेन्ना वेदांताचे प्रॉफिट्स आसता तेन्ना रिलिजन आसना, तेन्ना तांकां तेंचे डोनर्स, तेंचे प्रायोरिटीज, तेंचे बेनिफिट्स, तेंचे प्रॉफिट इम्पॉर्टंट आसता, तेन्ना रिलिजन इम्पॉर्टंट आसना. रिलिजन कोणाक आसता? आमच्या तुमच्या असल्या लागून झगडी घालपाक, इलेक्शन प्रोपगेंडा करपाक तांकां रिलिजन जाय आसता. म्हणून मायनिंगा पुरच्या तितले लिमिटेड ठेयता. तांकां EC ग्रांट जाल्लेली आहा, तांकां फक्त आतां इलेक्शना पयलीं कशी ती मायनिंग चालू करपाक मेळटली, सो दॅट दे कॅन गो टू द पीपल आनी वोट मागतले, इतलोच एजेंडा आसा तेंचो. तांकां सिरियसनेस कांय ना, तेंच्यांनी प्रोसिजर फॉलो करूंक ना. कोर्टान परत गेलात लोक, आमी वयतले, परत स्टॉप जातली, बिकॉज दे हॅव नॉट फॉलोड द प्रोसिजर. सो मायनिंग कशी चालू जावची ना, चालू जाली सुद्दां जाल्यार रोखडीच बंद पडटली. थर्डली कंक्लूड करपाचें म्हटल्यार आतां सगळ्यांनी तुमकां प्रॉब्लम स्टेटमेंट दिलो. तुमकां सगळ्यांक दिसता गोंयांत प्रॉब्लम आसा सो? ओनली 2 प्रोबेबल आन्सर, आयदर येस ऑर नो. आसा? जर प्रॉब्लम आसा जाल्यार ताका आमी इंजिनियर्स जशें जॅक बाबान सांगलें, रिवर्स इंजिनियरींग, तितून वन मोर इम्पॉर्टंट थिंग इज द करेक्ट स्टेटमेंट ऑफ द प्रॉब्लम एंड पॉसिबल सोल्युशन, प्रोबेबल सोल्युशन्स. आमी जेन्ना ट्रबल शुटिंगाक वयता इन दी सोशल कॉजेस, देर आर 3 टायप्स ऑफ सोल्युशन जे आमी पळयता. फर्स्ट सोल्युशन इज दॅट सोशल एजिटेशन करा. आयचे अवेरनेस प्रोग्राम केला, दॅट इज द फर्स्ट स्टेप. तेजे उपरांत एजिटेट करा, धरणे धरा, वचून गव्हर्मेंट ऑफिसा भायर करा, पळय डिसिप्लीन केल्लेले ते. सो सोशल एप्रोच, एजिटेशन, अवेरनेस. सेकंड इज मिडिया प्रेस कॉन्फरन्सीज एंड ऑल, मिडिया घेवन काम करपाचें. दीज आर ऑल सोशल कॉजेस. सेकंड एप्रोच इज लिगल कॉजेस. लिगल म्हटल्यार मागीर कोर्टान चला, कोर्टांतल्यान रिलीज घेयात, ते सांगता ते चुकीचे, ते करता ते चुकीचे, हितूंतल्यान सस्टेनेबिलिटी ना, कांय जावचेलें ना. सो दीस इज द सेकंड अप्रोच. एंड द थर्ड अप्रोच, आनी जाका आतां रेलेवन्स येयला, इज पॉलिटिकल एप्रोच. पॉलिटिकल एप्रोच आमकां प्रत्येक 5 वर्सांनी किंवा अधून मधून जशें आतां लोकसभा इलेक्शनां, पंचायत इलेक्शन जाता, म्युनिसिपालिटी इलेक्शन जाता, तेन्ना हे आमकां कार्ड यूज करचें पडटलें. पॉलिटिकल सोल्युशन. जर तुमकां दिसता की गोंयांत प्रॉब्लम्स आसा आनी हे जर प्रॉब्लम्सांचें ट्रबल शुटींग करपाक जाय, सोल्युशन जाय आमकां, जाल्यार एक समजून घेवपाक जाय, इवन जे लोक म्हणटा जे BJP बरे,
तांकां सुद्दां हांव एक हांगासर एडवायस दिवपाक सोदतां. गोंयांत 2 सीट आहा. ह्यो 2 सीट जर बीजेपीच्यो परत येयल्यो जाल्यार दॅट मिन्स हे जे आमी आतां प्रॉब्लम आहा म्हणटात पळय ते प्रॉब्लम उरचे ना. कित्याक हे प्रॉब्लम हेंच्यांनीच क्रिएट केला आनी जर तेच लोक परत इलेक्ट जावन येता जाल्यार दीज आर नॉट प्रॉब्लम्स एनीमोर. दीस इज अ कन्फर्मेशन की हे सुद्दां आसा जाल्यार आमकां प्रॉब्लम ना. कळटा तुमकां हाऊ सिरियस इट इज. हे जर 2य सीट बीजेपीच्या पडना गोंयांत जाल्यार इट इज अ कन्फर्मेशन की हे प्रॉब्लम्स आर नॉट प्रॉब्लम्स फॉर अस. आमकां पॉलिटिकली तुमी व्हेरी तेंच्यांनीच प्रॉब्लम क्रिएट केल्लेले आहा. सो हांगासर तुमच्या सगळ्यांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आनीक वाडटा इन्क्लुडींग मायन की आमकां आतां पर्सनल एफर्ट्स घालचे पडटले की हेंच्यो 2य सिटां पडपाक जाय गोंयांत म्हणून. वी हॅव टू गो अँड थिंक आउट ऑफ द बॉक्स नाव. आमकां स्वताच्या बोल्सांतले पयशे खर्च करून जर 10 लोकांक वचून सांगची गरज पडटा जाल्यार करचे पडटले. कित्याक तर हे जर प्रॉब्लम्स आमकां दिसता आनी तरी बीजेपी येता 2य सिटार येता जाल्यार हे प्रॉब्लम आसुनूय लोकांक आमीच जाय म्हणटले आनी दे आर गोईंग टू वर्क एट नादर लेवल एलिवेटेड लेवल वयल्या लेवलाचेर वयतले ते हेज्या आनी भयंकर करून सोडटले. सो आमकां पर्सनल लेवलाचेर रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन हेंच्या अगेन्स्ट प्रोपोगंडा करपाक जाय. हेंच्या अगेन्स्ट कॅम्पेन करची पडटली जर आमकां हे प्रॉब्लमाचें सोल्युशन इवन अटेम्प्ट करपाक जाय जाल्यार. सो आमकां मातशें सिरियस जावचें पडटलें. वी हॅव टू टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑन आवर सेल्फ. आमी कशें हेका सोल्युशन दितले तें आमकां पळोवचें पडटलें. सो तयारी करया इश्टानो. करया आमी हेजेर सोल्युशन सोदया. थँक्यू. देव बरें करूं. देव बरें करूं बाब सतनेश. आनी बाब सतनेशान सांगल्या भाशेन सपोज आमी एकठांय जायनात आनी परतून ह्याच बीजेपी ह्या 2य सिटाचेर निवडून हाडले जाल्यार तांच्या भाशेन हें आसतलें की तुमकां कसलोच प्रॉब्लम ना ह्या सगळ्या इश्यूचेर आनी तुमी सहमत आसा तें कितें करता तें सारकें म्हण. सो हें जावपाक जायना आनी आमी कशेच भाशेन तांकां ह्या इलेक्शनाक हरोवपाक जाय हाचेर दुबावच ना. आनी आजचो दीस आमकां आनिकूय चड एक मेमोरेबल उरतलो एक इम्पॉर्टन्स पॉलिटिकल हेजेरूय बी जेन्ना आमी हे सगळे NGOs हे सगळे मुद्दे घेवन ह्या एक माचेर येता. ताच्या बॅकड्रॉपान आनी एक घडणी घडली आहा आज म्हणल्यार थोड्या जाणां कडेन खबर आसपाना. आज काँग्रेस पार्टी आनी आम आदमी पार्टी हे दोगूय एकठांय जावन ऑलरेडी प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ली आसा की फक्त काँग्रेसूच ह्या 2य सिटांचेर हें करतले आनी आम आदमी पार्टी आपलो कॅन्डिडेट फील्ड करपाना. ही एक आनी एक स्ट्रॉंग मॅसेज वयता की गोंयकार एकठांय जावपाक लागल्या ह्या बीजेपीक गोंयांतल्यान ह्या 2य सिटांतल्यान हटोवपा खातीर. आतां हांव तेजेर हें करना पूण जाता ते भाशेन सगळ्या पार्टींनी एकठांय जावन ह्या बीजेपीक हारोवपाक प्रयत्न करपाक जाय. हें सामको सगळ्यांचो एक मनांतल्यान आवडो आसा. आतां आमचो लास्ट स्पिकर येवचे पयले हांव आमचे आजच्या दिसाक 3 रेजोल्युशन्स आमी घेतात. हांव रेजोल्युशन्स वाचून दाखयतलो. तुमी सगळ्यांनी हात उबारून तुमचो सहमत आसा काय ना तो सांगचो हात उबारून. 3 रेजोल्युशन घेता आमी. रेजोल्युशन नंबर 1. The people gathered at Loya Maidan unanimously resolved to demand the scrapping of the destructive projects being pushed by the central and state governments, which will destroy the heritage of Goa, the environment, the agricultural land, our forests, rivers, fields, etc., and most importantly, damage our Goinkar and Goinkar pond. तुम्ही या रेजोल्युशनाचे सहमत आसा? Thank you. दुसरो resolution. The people expressed great anxiety with respect to the contentious issues like OCI, dual citizenship. It was a tool to deny the Goinkar fund to our fellow Goans who accepted Portuguese citizenship for better employment prospects and future of their children.
they resolved to demand OCI status and dual citizenship for eligible Goenkars. Aje तुम्ही सहमत आसा? देव बरें करूं. Third resolution, the people resolved to maintain the centuries-old communal harmony between various sections of the society and denounce the attempts by certain organizations with the subtle backing of powerful political functionaries to create divisions and spread hatred among the people. या रेजोल्यूशनाचे तुम्ही सहमत आसा? देव बरें करूं. आता हांव मागता बाब संजय नायक हांगा येवन आपले दोन उतरां सांगची बोमा इश्यूचेर. बाब संजय नायक. देव बरी साथ दिव म्हणजे मोगाळ गोंयकार. आयज सुंदरशा आमच्या एक बारीकशा गांवांतल्यान बोमगांवच्यान आयज हांव हांगा उबो रावला. त्या सगळ्या बोमकाराच्या वतीन तुमच्या सगळ्यांच्या हांव काळजांतल्यान उपकार हाडटा. कित्याक आयज जेन्ना हो बारीकसो गांव जो आमचो आयज नश्ट जावपाच्या हेजे वाटेर गेला ते जो साल्वार करपाक आयज एकूय चेहरो सरकारांतलो आमकां दिसनासलो तेन्ना आयज आमकां कितलेशेच NGO कितलेशेच मोगाळ गोंयकार आयज आमच्या फाटल्यान उबे रावल्या, मोग दिता. त्यांच्या हांव काळजांतल्यान आमच्या बोमकाराच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा. आनी हे जे झुंज आमी ही ज्योत जी पेटयली बोमच्यान ती आयज खंय तरी तेजी वेव खंय तरी वचोंक लागल्या. हेजे गर्व आमकां बोमकारांक आसा. आनी ही जी वेव वयता ही हे BJP खंय तरी घेवन वयतली. की म्हाका ह्या पवित्र स्थानार उबे रावन तुमकां सांगपाचें आसा की हो दीस जरूर उजवाडटलो. आयज सगळे गोंयकार हांगा ना पूण एक दीस असो येतलो आयज सगळ्या गोंयकाराच्या पर्यंत तो विशय पावलो ना. आयज गोंय आमचे खंय तरी काबार जावपाच्या वाटेर आसा. आयज सुशेगाद गोंयकार म्हणून हेणी आमचेर जो घालो घातलेलो आसा. आयज प्रत्येक गोंयकाराक आयज आमी बेकार आसा म्हणून हांगा सगळे जमूंक ना. आमकां काम ना धंदो ना म्हणून हांगा येवंक ना. तेन्ना प्रत्येक गोंयकाराक जे घराघराक सुशेगाद गोंयकार म्हणून आमकां वळखता हे BJP वाले. जेन्ना हे सुशेगाद गोंयकार सगळे एकजुटान भायर सरतले तेन्ना गमतले हांकां की गोंयकार कितें ते. आयज जेन्ना ह्या सरकारान आमचेर घालो घातलो ते टायमार आमकां दिसलें की एक रस्तो येता आमच्या गांवांतल्यान. ते टायमार आमकां कांय खबर नासली. आमी जाणा रस्तो येता हळू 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 फुडें वयता वयता कळोन येयलें हें मोठें षडयंत्र आसा. आयज तुमी आयकलां आसतलें एक दीस म्हणटा चारूच घरां वयतलीं. एक दीस म्हणटा देवूळ वयचें ना. तुमकां एक सांगूंक सोदता हांव. आयज एक सरान म्हाका भायरूच गेटीर विचारलें ते सांगता मरे देवूळ वयचें ना म्हणून. म्हादेव सातेरी आनी जी सती देवी आसता तेजें महत्व जर ह्या देव करून मिरवणार आनी हे सरकार चलयणारे ह्या सरकाराक जर खबर ना जाल्यार हांव सांगूंक सोदता जो स्वयंभू देव आसता म्हादेव सातेरी आनी जी सती तिचें स्थळ जें आसता ते पवित्र स्थळ कशें आसता हेची जाणीव तांकां आसपाक जाय पयलीं. जो आमदार बोमा गांवांत जेन्ना तो राजकारणान येवच्या पयलीं बोमा गांवांत बायपास जावंक जाय म्हणून झगडटालो ताका आयज खंय तरी सरकारान येयल्या उपरांत जाणीव जाली. हो विशय जो आसा तो हायवे पुरतो ना. हो विशय आसा दोंगराचो. जे दोंगर ऑलमोस्ट पयलेच हेणी विकून नश्ट केल्ले आसा. कोणाक तरी भायल्या लोकांक विकलेले आसा. ते जर आयज कन्वर्ट जातले कित्याक आमी पळयता आमच्या गांवांत जी जमीन जे दोंगर आसले सगळे ऑर्चर्ड जमीन नो सेटलमेंट झोन ते. आतां ह्या सरकारांच्या मनशान जेन्ना 2002 तो रस्तो बायपास म्हणून काडलेलो ती ऑर्चर्ड जमीन दिसताली म्हणून काडलेलो. कित्याक तेकाय खबर आसली
हे जे स्थळ आसा त्या स्थळांतल्यान 2 मीटर वचून जर रस्तो गेलो जाल्यार ते देवाचे स्थळ काबार जातले. आयज स्थळ आनी देव, देवाचे स्थळ कशें आसता ते कशें राखप आसता हे जर ह्या लोकांक राम राम करून मिळवणाऱ्या आनी लोकांची मतां मागणाऱ्या मनशांक जर खबर ना जाल्यार तेजे बारीक विचार करचो, नाजाल्यार कोण तरी भटा कडेन वयचे जाल्यार आनी कोणा कडेन वयचे आनी तेंचे कडेन जाणीव करून घेवची देवाचें जे स्थळ आसता ते कशें आसता. 18शे सेंचुरींतले जमीन जे देवस्थानां जी सती देवस्थान राखपा खातीर प्रजल साखरदंडेसर ते टायमार दिसलो प्रजल सराक खबर आहा ती जी आमची जमीन आसा ती कशी आसा. आयज हांव काळजांतल्यान गर्वान सांगूंक शकता आयज जे राजकारणी आसा तेणी आमकां डिवायड केल्ले आसा गांवांत आनी जे झुजता तांकां म्हाजो सलाम. ना तेणी 1.5 वर्स जाले खानाक खान लावन ते सरकार जो कोणाकूच बदना त्या सरकारा अगेन्स्ट आयज आमी जो लढो पुकारलो आनी आमकां गोंयच्या लोकांच्या बरोबर आमचे जी पंचिस्टां आसा तेंचोय हातभार आसा आनी आमकां पुरो विश्वास आसा. त्या पंचिस्टां ती पंचिस्टां कितें ती आमकां खबर आहा. जो आमचो राखणदार आसा तो आमची कशी राखण करतलो हे देवस्थाना कडेन हे जे दुश्ट लोक आसा हेंचे कडेन आमकां कशें साल्वार करतलो हेजी पूर्ण जाणीव आमकां आसा आनी हो लढो आमी केन्नाच सोडचे ना आनी हो लढो आमी 100% जिखतलो. कित्याक जे षडयंत्र ह्या सरकारान रचलेले आसा ते पूर्णपणी वांकड्या दिशेन तयार केल्ले आसा. ही आतां जाणीव आमकां जाल्ली आसा. कित्याक आयज जो आराखडो आसा भोंवचो तो अजून तयार जाल्लो ना. हो कित्याक कळटा आयज आमकां जर NHI चे आयज जर आमकां आन्सर येता जाल्यार NHI म्हणटा आमचे कडेन आयज पर्यंत कांयच जे देवाण घेवाण जाता पळय कागदाचें तें जाल्लें ना. हे फक्त हे दोंगर हावपा खातीर जर तर 20 मिटराचो रस्तो त्या जाग्यांतल्यान गेलो जाल्यारूच ती जमीन कन्वर्ट जाता आनी ते दोंगर हांकां फाल्यां बिल्डिंगे बांदूंक मेळटले आनी 20 मिटर जमीन जाली थंय रस्तो गेलो जाल्यारूच 6 मजली बिल्डिंग बांदपाक ते अलाउड आसतले. आनी जी जमीन आसा भोंवची ती बरी सकयल आसा आनी आयज खंय तरी दोंगर कातरपा हाची बंदी आसा ते कारणान ते कितें करतात दोंगर कातून तेजे फिलिंग करून ते सगळे कॉन्क्रिटायजेशन करून आमच्या देवाक खंय तरी सकयल दवरतले आनी देव आसा थंय अरे तेका पळयणारो कोणूच ना. जेन्ना हायवे मदल्यांच्यान वयता तेन्ना विचार करा जी आमची परंपरा आसा जो आमचो कालो म्हणून आसा ते आमी कशे साजरे करतले. आमचे सण जे आसा ते रस्त्यार जाता. इल्लोसो माणकुलो आमचो गांव